आमकां गोंयान आतां मेन आतां ट्रान्समिशन सीजन आतां जाला तो आतां डेंग्यूचो. नाव वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल अँड बी विजिलंट फॉर डेंग्यू बिकॉज ह्या गेल्या वर्सा आतां डेंग्यूचो हो आसा मस्किटो दॅट एडीज मस्किटो दॅट ब्रीड्स इन एंड अराउंड आवर हाऊसेस. मलेरियाचो मस्किटो कितें जाता इट ऑल्सो डेंग्यूचो आनी मलेरियाचो mosquitoes are different. Malariaचो एनोफिलस हाजे एडीज बोथ ऑफ देम ब्रीड इन क्लीन वॉटर. तांकां स्वच्छ उदक जाय आसता. पण डिफरन्स कितें आसा मलेरिया जाय खूब उदक क्युरिंग वॉटर सो वी कॅन कंट्रोल दॅट. वेरेज डेंग्यूचे कितें जाता तांकां इल्लेशे 5 ml ऑफ वॉटर ऑल्सो इज इनफ फॉर द मस्किटो टू ले एग्स. इन दॅट 5 ml गुड्डी भर उदकान जर गुड्डी आसा उदक पावसाचें उरलें thousands of eggs the mosquito can lay. And these mosquito breeds in and around the houses म्हणजे डोमेस्टिक अँड पेरिडोमेस्टिक म्हणजे ते आमच्या घरा भोवतीच ते ब्रीड करता. सो आमचे हे कितें इतली वर्सां दे वर आस्किंग म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया वॉज सेइंग हेल्थ एलोन कॅनॉट कंट्रोल इट. वी आर डुईंग आवर बेस्ट. सो ते म्हणटाले इंटर सेक्टरल कोऑर्डिनेशन विथ अदर डिपार्टमेंट्स लायक पंचायत म्युनिसिपॅलिटीज एग्रीकल्चर कित्याक जाय म्हणजे आमचे ते कुळागरां आसा प्लांटेशन आसा तातूंत ते पोळी पडटा कट्ट्यो पडटा तातूंत उदक उरलें की वी कॅन गेट द ब्रिडींग कॅन लीड टू लॉट ऑफ केसीस. आमकां जाल्ले 2019 वी गॉट अ लॉट ऑफ अपसर्ज when वापय वी हॅड गॉट with the first strain, but after that we are doing our best with the help of agriculture also. They are giving even पंचायत म्युनिसिपॅलिटी ते आमकां हेल्प करता म्हणजे आमकां लेबर दिता कित्याक हेल्थाक आनी तितले लोक ना टू डू द सोर्स रिडक्शन ड्रायव्ह. तशेंच लेबर आनी आमी वी कीप आस्किंग देम फॉर गार्बेज ट्रक. आतां आमी जेन्ना सोर्स रिडक्शन ड्रायव्ह करता म्हणजे प्रत्येक ते बोर्डान किंवा सब सेंटरचे म्हणजे खंयचे वाड्यान म्हणजे खंय खंय ते रिसेप्टिकल पोटेन्शियल रिसेप्टिकल्स म्हणजे कट्ट्यो म्हणा मागीर फुटक्यो बाटल्यो किंवा ह्यो कितें म्हणटा डिस्पोजेबल कप्स. सो ऑल दीस थिंग वी हॅव दीज आर पोटेन्शियल ब्रिडींग सायट. तातूंत उदक उरलें की आमकां ब्रिडींग मस्किटो ब्रीड जातलो. सो ऑल दीस थिंग आमी क्लियर करता. पण ते क्लियर तेन्नाचे तेन्ना जर ते गार्बेज ट्रकान घाले ते उरचे ना. सो दॅट्स वाय वी आर आस्किंग देम फॉर द गार्बेज ट्रक विच दे आर गिविंग. So now what the government of India has realized that we are doing all this intersectoral coordination and we are getting help and we are doing the cases have come down. But आता आमकां मेन सपोर्ट कोणाचो जाय कम्युनिटीचो. सो दिस टायम दर वर्सा 16 मे नॅशनल डेंग्यू डे म्हणून ऑब्जर्व जाता. ह्या वर्साचे थीम कितें आशिल्लें कनेक्ट विथ कम्युनिटी अँड कंट्रोल डेंग्यू. सो नाव दे हॅव रियलायज दॅट इफ कम्युनिटी गिव अस हेल्प कम्युनिटी कम्स फॉरवर्ड दॅट आपूण बाबा आपले घर आपल्या घरा भोवती आपलो फ्लॅट उदक साठोवंक दिवचो ना जाल्यार वी वील नॉट गेट केसीस. सो दॅट इज वॉट आय वॉन्ट फ्रॉम आवर कम्युनिटी. दे शूड वी आर डुईंग लॉट ऑफ अवेरनेस. आमी खूब हे घेता एडवोकेसी वर्कशॉप म्हण महिला मंडळांक स्कुलांक सगळ्यांक भुरग्यांक. सो दॅट द मॅसेज गोज दॅट तुमी उदक साठोवंक दिवं नाका तुमच्या घरान आनी घरा भोंवतणी. कित्याक खुबदां आमकां दिसता कित्याक प्रत्येकाच्या घरान आमकां जेन्ना केसी जाल्या स्पेशली हावजींग सोसायटीज ते डू नॉट अलाव वर्कर्स इनसायड. बट केसीस जाले की आमी भितर वचून वी कॅन टेल देम तुमच्या घरान केस जाता वी हॅव टू सी वेर द ब्रिडींग इज. आमकां खंय खंय ब्रिडींग मेळचें फ्लावर पॉट्सच्या सकयल प्लेट्सान आनी मागीर लोकांक इवन रेफ्रिजरेटेड ट्रेज बाथरूम द 3 bedroomचो फ्लॅट आसा एक बेडरूम वापरीत ना कोमोड ओपन आसा तातूंत ब्रिडींग. सो these our workers cannot go and check each and every house. So even money plants utkan te udak asa te 8 disani udele ni jal we will not get breeding. One new thing we have seen everybody loves gardening. जाल्यार ते आपल्या बाल्कनीन हे दवरतात कमळां रोयतात ते हातून पॉन्ड कशें करून कमळां किंवा फ्लोटींग प्लांट्स. सो आनी मागीर जळारां जालें म्हणटात तातून हे घालता तांतयां घालता mosquito can lay the eggs in that. So what we are telling them, we cannot tell them not to do your gardening. So what we are telling them is introduce guppy fish in that. The pond कशें करतात किंवा फाउंटन दवरतात. So guppy fish is available in our health centers. आमचे 34 health centers आसा ताते 30 health centers कडेन हॅचरी आसा. हॅचरीन आमी हे फिश ब्रीड करता and this is given free of cost to the community. युजली आमी हे वापरता अनयुज्ड वेलान घालपाक
कित्याक पावसा पयलीं हांकां तांतयां घालपाक उदक जाय, ते वेलांनी घालतात मस्किटो. सो वी आर इंट्रोड्युसिंग दीस फीश इन दीस वेल्स. बट वन्स द रेन्स हॅव स्टार्टेड एंड पीपल वॉन्ट, आमी तांकां म्हणटा आमच्या हॅचरींच्यान व्हरा तुमी फीश आनी इंट्रोड्यूस करा. तुमच्या घरान फावंटन आसा, ते लोटस प्लांट्स आसा तातून करा. इवन अंडर द दीस फ्लावर पॉट्स, even plates, we are telling them not to put, because what happens otherwise if they put the plates, they have to empty the plates within 7 days. Why 7 days? Life cycle of mosquito is 7 days. From egg, तात्या घालता ते एडल्ट, तात्याचे लार्वे जाता, लार्वेचे प्युपा जाता, प्युपाच्यान एडल्ट जाता. हे ते लायफ सायकल आपण उदकान जाता. एडल्ट जालो की इट फ्लायज अवे. सो दीस लायफ सायकल टेक्स अबाउट 6 to 7 days. सो ह्या 7 days जर आमी उदक 7 दीस उदक साठून खंय दवरलें ना आमच्या घरान, जाल्यार आमकां मस्किटो जावचे ना. सो एवरीबडी, सो आय रिक्वेस्ट द कम्युनिटी, लायक तुमच्या घराचें की तुमच्या पोरसान तुमी 8 दिसांनी एकदां, 7 एवरी संडे मे बी यू कॅन गो अराउंड. बिकॉज खूबदां आमी पळयतात कितें कोणाच्या घरान पोरसो आसा, गार्डन आसा, द फ्रंट पार्ट इज व्हेरी क्लीन, बिहायंड एवरीथिंग इज. थोड्या गांवांनी तर हांडो आसता, ते कट्ट्यो पडिल्ल्यो आसता, ते मागीर हे आसता वान, दीस ग्राइंडर इज वन थिंग which has grogodo. These has given us lot of breeding, and earlier we used to not know from where. हांगा सांतिने जेन्ना केसी जावपाक लागल्या कोणा खंयच्यान केसी जाता, then we realized behind their house कोंचाक ताणी तो रगडो दवरला. एवरीबडी uses mixer, पण रगड्या कडेन आमचे इमोशनल कनेक्ट आसा, सो वी डोंट वॉन्ट टू डिस्पोज इट ऑफ, बट यू कॅन अपटर्न इट अँड कीप इट. सो हे सगळे आता प्रत्येकाच्या घरान वचून किंवा पोरसान वचून हाव पीपल कॅनॉट डू इट. So that's why this year Government of India realized that if the community supports the program, then our cases will come down. And support the program म्हणजे कितें करतात, they are trying what they are doing for themselves, for them, for तांचे खातीर आनी तांचे फॅमिली खातीर, भुरग्या बाळां खातीर, घरचे कोण कोण आसा तांकांच ती हे करता. एवरीबडी डज इट. प्रत्येक फ्लॅटांनी प्रत्येक मनशान आपले फ्लॅट 8 दिसांनी पळयले उदक उरता, बालदी भर, खूबदां आमी बालद्यो भरून दवरतात उदक येना जाल्यार अशें म्हणून. सो यू थ्रो इट आउट आफ्टर 7 days, फील इट अगेन दॅट टायम टू फील द आनी दुसरी बालदी भरा, ही 2 परती घाला किंवा पोरसान हे करा. सो ओनली दीस स्मॉल थिंग इफ आवर कम्युनिटी डज, इट विल गो अ लॉंग वे इन कंट्रोलिंग द डेंग्यू सिच्युएशन. बिकॉज नाव डेंग्यू हॅज स्प्रेड because of rapid urbanization. Kidak increase zala rapid urbanization. So the rented population has come in, the migrant settlement area has come in, rapid urbanization. Also what has happened is good travel. आता खूबदां आमकां कितें जाता, ह्या आमकां डेंग्यू जाता तेन्ना कितें जाता, मेनली खंयचे आतां फॉर एग्जाम्पल वाळपय, बिचोले, साखळे किंवा हेवटेन बाळी, थंयचे लोक कामाक येता मडगांवां किंवा येता पणजे किंवा म्हापसा, मेन सिटीन ते येतात आनी दे गो बॅक. सो इन मेन इन देर एरिया देर इज नो व्हायरस, बट द व्हायरस इज कॅरीड फ्रॉम हियर. म्हणून हांव आमच्या हेल्थ ऑफिसर्स किंवा आमचे हेल्थ केअर फंक्शनरीज तांकां मिटिंगींक सांगलां कितें म्हणून, वॉट वी हॅव टू डू. फर्स्ट केस द रॅपीड टेस्टाची केस, NS1 केस म्हणटा ती, तेन्ना वी शूड नॉट टेक इट लायटली. मग आम्ही खूपदा काय म्हणतात ना, तो आमच्या गावान काय जावना, आमच्या वाळपयेन काय ना, किंवा आमच्या साखळेन काय ना, किंवा बिचोलेन काय ना, किंवा बालीन काय ना, असले काय ना, आमकां असल्यो केसीस जावना. पण तो मनीस कामाक आयिल्लो मडगांवां किंवा पणजे, बट इफ द व्हायरस इज कॅरीड, तो बरो ना, व्हायरस जर थंय ब्रिडींग ना, if we check each and every place, like at least 15 houses, 20 houses around that positive case, आमकां आनी केसी जावपाक पावच्यो ना. कितें जाता, बिकॉज डेंग्यू व्हायरस, डेंग्यू मस्किटो इज अ डे बायटर. आतां डे बायटर जातकच कितें जाता, ही वॉन्ट्स हिज ब्लड मील, द मस्किटो वॉन्ट्स हिज ब्लड मील, सो ही स्टार्ट्स बायटींग पीपल. आतां हाजे मलेरियाचो मस्किटो एनॉफिलस रातचो चापता. सो आमी न्हिदिल्लीं आसता, सो तो आमकां चापता, आपलें पोट भरसर रगत पिता आनी चल्लो. सो वेन वी गेट मलेरिया केसीस, इट इज जस्ट 1 केस. हांगा 1 केस जाली, थंय 1 केस जाली, पण डेंग्यून तशें जायना. आतां सिन्स वी आर अवेक, वी शू द म्हणजे दुखलून म्हणजे हे करतात, हे करतात. सो वॉट ही डज इज ब्लड मील इज नॉट फील,
तो आता म्हाका चापतलो, तुमकां चापतलो आनी 4-5 जाणांक चापतलो आनी पोट भरतलो ताच्यान, मागीर तो वतलो. So what happens in that bargain, what happens is you get lot of cases in that area. It doesn't mean that there's a big upsurge going on. It is because of the mosquito खातीर, तो mosquito पोट भरना, आमी ताका फाफडून उडयता. So it goes to fill its stomach, it goes and bite many people. So we get clusters. Dengue cluster झालो कितें बोवाळ जाता, upset झालो हेलो. But that is because of the quality of that mosquito, because it's a day biter. Hence, we have to be very careful in taking, because what happens, dengue is fatal. आता dengue आणि malaria खातीर कितें आसा, it has a specific treatment. आता malaria Vivax आसा, Vivexाचे treatment वेगळे, falciparum आसा, falciparumचे treatment वेगळे. So there is a treatment for it. Whereas in dengue, there is no treatment. It is a symptomatic treatment. There is no specific treatment. So जोर येता जाल्यार जोराची गुळी किंवा जोर आयल्यार आमी फक्त पॅरासिटामॉल घेवप, ब्रुफेन हे घेवपाचें ना, ब्रुफेन बी तसल्यो गुळयो घेवपाच्यो ना, किंवा ब्लिडींग जावं शकता. सो देर इज सिम्टोमॅटीक एंड डायट सारको आसूंक जाय. सो दॅट इज वाय पीपल शूड ऑल्सो बी अवेअर. देर इज समथींग कॉल्ड वॉर्निंग सायन्स. आता खुबदां कितें जाता, लोक आंगार जोर काडटात, ना ग्रीप आसतली किंवा आनी कितें जोर आसतलो, हे जाला काशेत जाला अशें म्हणटात आनी जोर आंगार काडटा. सो म्हजें रिक्वेस्ट आसा लोकां कडेन, प्लीज डोंट टेक एनी फिवर लायटली. आमचे हेल्थ सेंटरार येवं, आमी टेस्ट करतात हाजे डेंग्यू, मलेरिया. एट दीस टायम एनी फिवर कम्स टू द ओपीडी, these 2 tests are being done to rule out, so that actually dengue can lead to fatality, but if you come early then it can be treated. खूप जाण domiciliary treatment जाता, सगळ्यांक आमी admit करिना, पण people should know when they are at home proper rest घेवपाक जाय, proper diet घेवपाक जाय, जितले जाता तितले fluid घेवपाक जाय. कितें नाल्लाचे हे आरसळाचे उदक म्हणा, सूप म्हणा. So you have to keep your diet, liquid diet also proper and eat properly. But if there is any warning sign, they should know the warning sign. Sometimes they don't know and ते खूप वेळ जाता हॉस्पिटलान हाडसर, आणि then we lose people. So warning sign like the patient goes on vomiting, ओकत रावता, पोटान काय उरना जाल्यार he has to be brought to the hospital immediately. पोटान दुखता, आमी खूबदां पोटान दुखता हे घेतात, सादे म्हणजे घेतात, but पोटान दुखप, there may be bleeding in the stomach, he may be started to bleed. So he has to be brought to the hospital immediately. पोटान दुखता किंवा जोर देंवत ना, खूपच जोर वाडटा, तकली खूप फोडटा किंवा रगत येता. All these are the initial symptoms. So we have to bring the patient during the initial symptom, not wait until there is a bleeding. Bleeding म्हणल्यार कितें, ताका तोंडाच्यान हातून दांतांच्यान रगत येता किंवा संडासाच्यान रगत येता किंवा पिरियडा वेळार चड जावपाक लागता पिरियड किंवा whatever, any bleeding, you have to come immediately, but better come before this bleeding starts, so that we should not get any fatality. So then and what happens, we also feel bad. Ata magire healthak blame karta, I am doing my best. Even now what I have done, so many new initiatives we have taken, like we are working overtime म्हणचे पडले. We have done trend formats नवे करून दिला प्रत्येक हेल्थ सेंटराक, ट्रेंड कळपाक. गेल्या वर्सा आमकां आमचो म्हयनो कितें जानेवारी टू डिसेंबर म्हणटात आमी फॅक्टर बोनाचो. सो गेल्या वर्सा आमकां जानेवारी टू डिसेंबर केन्ना केसीस जाल्यो, केन्ना पीक जाल्ले. सो बिफोर इट पीक्स वी हॅव टू वर्क 2 months बिफोर, म्हणजे सोर्स रिडक्शन ड्रायव्ह. आतां आमी कितें कितें स्ट्रॅटेजीज करता म्हणल्यार चडशे पीक पावसानूच जाता. आतां सो युजली पीक्स इन जून जुलय. सो वेन वी हॅव टू वर्क एप्रील मे. वर्क म्हणजे कितें करचें पडटा आमकां हेल्थाचें. आनी वॉट वी डू इज वी आर डुईंग वॉट आवर स्ट्रॅटेजीज आर. हावस टू हावस विजिट्स करता, म्हणजे पळयतात आमी खंय ब्रिडींग आसा, कोण उदकां भरून. खूब कडेन आमी पळयला, आतां फॉर एग्जाम्पल गांव डोंगरी काणकोण आमकां केसी जाल्यो, थंय कितें जाता, प्रत्येकाच्या घरा भायर बॅरल आसा. भितर सरतना पांयांक उदक घालपाक किंवा गाडी धुवपाक असले घरान उदक आसा, पण ते बॅरल एक भरून दवरपाची संवय. So in that Gaodogri is right inside a forest. Actually, it's very. I went there because of the cases. So, but then what happened? They are saying we are keeping these barrels. कितले वर्सांच्यान मातशी दवरता, आमकां कांय त्रास जावं ना. त्रास कित्याक जालो? Because one case there was some construction happening and some workers had come from out. तांकां जरूरत. Maybe they brought the virus. We don't know. So that could be one of the cause for the dengue cases which came up.
सो हाऊस टू हाऊस वतात आमी डिस्ट्रीब्यूट पॅम्पलेट्स लिफलेट्स आमचे कडेन आसा डूज एंड डोंट्स फॉर डेंग्यू कितें तुमी करूंक जाय आनी कितें तुमी करूंक जायना म्हणजे उदक कशें साठोवंक दिवंक जायना कितें कितें खंय खंय तुमचे रिसेप्टिकल्स आसा पोटेन्शियल which can lead to breeding and which can give you mosquito bites. So तें मागीर आमी सोर्स रिडक्शन ड्रायव्स म्हणून करता एक एक एरिया घेता गेल्या वर्सा वी मार्क द हॉट स्पॉट गेल्या वर्सा आमकां खंय केसी खूब जाल्ल्यो त्या एरियान आमी सोर्स रिडक्शन ड्रायव्ह करता म्हणजे कितें वी आमचे 2-3 सब सेंटराचे लोक बरोबर घेतात तशें आमी वी आस्क लेबर फ्रॉम द म्युनिसिपॅलिटी ऑर पंचायत गार्बेज ट्रक वॉट एवर असले सगळे कोट्ट्यो पडल्या किंवा कोणाच्या डिस्पोजेबल कप्स पडल्या किंवा आमी खूबदां आमी सॉफ्ट ड्रिंक्स पिता आनी मागीर त्यो बाटल्यो आनी तो ट्रे काडटा भायर दवरतात सो इन दॅट ऑल्सो वॉटर कॅन गेट फिल्ड आनी ब्रिडींग जावंक शकता सो हे सगळे आमी साफ करतात वी कलेक्ट इट एंड द लेबरर पुट इट इन द गार्बेज ट्रक सो एट दॅट मोमेंट ओन्ली द एरिया इज क्लीन ऑफ दीस रिसेप्टिकल्स ते करतात मागीर आमी फिवर सर्वे म्हणून करता फिवर सर्वे म्हणजे कितें आतां जर तो डेंग्यू रॅपीड टेस्ट पॉझिटिव्ह जाला जाल्यार आनी थंयच्या लोकांक जर आनी कोणाक जोर येता तांच्या घरान आनी कोणाक जोर येता किंवा लागींच्या नेबर्सांक कोणाक जोर येता तांचे आमी तपासता इवन वॉट वी आर गोईंग वन स्टेप फॉरवर्ड इज ओपीडी जे फिवर केसी येता त्यो आमी सब सेंटर वायज डिवायड करता आनी तांकां सांगता त्या एरियान वचून पळया कोणाक डेंग्यूचे सिम्पटम्स आसा जाल्यार तांकां टेस्ट करा सो दीस इज फिवर सर्वे मागीर आमी कितें करता म्हणटा तें IEC अवेरनेस प्रोग्राम्स आमी महिला मंडळाक म्हण स्कुलांक पंचाक काउन्सिलर्स सो whoever are there we give them awareness like what I have told now this awareness this what you are going to like broadcast what it and will go to the public so we want more and more people to be aware of it what is the prevention is better than cure so that is why we want prevention to happen so IEC but our aim of IEC is BCC म्हणजे कितें behavioral change communication so what we want is modify the behavior of the people लोकांक दिसूंक जाय बरें modify the behavior ती जी कितें करतात तें सारकें ना उदकांत साठोवंक दितात किंवा कट्ट्यो पडिल्ल्यो तश्योच दवरतात किंवा कोण येवन पंचायतचे साफ करतले किंवा हेल्थाचे लोक येवन साफ करतले सो दॅट वी हॅव टू चेंज देअर mindset modify their behavior that they have to do for their health they have to work we cannot depend on because health we are doing our best but then who will suffer if there is a case in anybody's house god forbid then who will suffer if there is a death we will feel bad but then who is going to lose a person so people should change their behavior modify their behavior ना बाबा आपल्या घर तरी साफ दवरूंक जाय प्रत्येक जणांनी विचार केलो 8 दिसांनी आपले घर साफ केले फ्लॅट साफ केलो खंय उदक उरता it's very easy we will not get cases and each person does this then our cases will come down drastically and ते जाले आनी मागीर म्हणटा ते एंटी लार्वल म्हणजे कितें खंय खंय खुबदां खनकुळां पडल्या आतां फॉर एक्झाम्पल पणजी देर आर लॉट ऑफ नाव वर्क गोईंग ऑन सो इन दोज pits there could be breeding so we are introducing chemicals and otherwise also wherever villages also there are so many pits which cannot be covered या उदक भरिल्लें उरता तातून आमी एंटी लार्वल करता किंवा ड्रेन्स फॉर दॅट मॅटर अँड लास्ट इज फॉगिंग द एंटी एडल्ट मेथड आता फॉगिंग इट इज एज पर गायडलायन इट कॅनॉट बी सरसकट सगळे जाण मागता जळारां जाल्यार फॉगिंग करा बट दॅट इज नॉट करेक्ट बिकॉज फॉगिंग वॉट द एज पर गायडलायन वॉट डज फॉगिंग डज फॉगिंग is used to kill the knockdown effect on the adult infected mosquito. सो ते एडल्ट मस्किटोक ते मारता पण ह्या फॉगिंग हातून आमी कितें वापरता केमिकल वापरता सो वी कॅनॉट सरसकट जळारां जाली फॉगिंग केले जळारां जाली फॉगिंग केले इट इज बॅड इट कॅन बी बॅड फॉर द पीपल elderly especially children plus we may get our mosquitoes can gain resistance to this chemical ma'am कितें करतली आनी ताजे स्ट्रॉंगर केमिकल वापरचे पडले एज ऑफ नाव गोवा इज युजिंग व्हेरी लायट केमिकल and it has got it the effect is there आमी सेन्सिटिविटी म्हणून टेस्ट करता आमचे केमिकल सेन्सिटिव्ह आसा काय ना मस्किटो मारपाक our chemicals are sensitive whereas other states are using stronger chemical which we don't want to reach to that so that's why we have to limit the fogging so केन्ना आता खूबदां रिक्वेस्ट येता फॉगिंग करा मस्किटो जाल्या जळारां जाल्या this is not a solution कितें so whenever but sometime आमी म्हणटा if I tell them the guidelines so we have changed our the way we tell
आम्ही एज पर गायडलाईन फॉगिंग हॅज टू बी डन ओनली वेन देर इज अ केस आणि टू नॉक डावन द एडल्ट मस्किटो फिरता ताका केसाक चाप जाला न्ही तो आनी गांवभर फिरतलो आनी चापतलो. So we have to kill that mosquito. That is the reason for fogging. But if we tell this, we have realized people ask, "मी केसी जावपा रावल्या, मागीर fogging करतली." So now it is been used against. So now what we tell, whenever someone asks fogging कर, we don't refuse. But what we tell, बरे fogging करता, पण ताज्या पयलीं सकाळी आमचे लोक येवन तुमचे घर, तुमचे हे वॉट तुमचो, तुमचे घरा भोवती चेक करतले whether there is breeding, because it is like a factory. The factory is going on. तो mosquito तात्या घालता हे करता. We are just killing the fogging कितें करता, just killing the कितें म्हणटा ते product, the finished product. So what is the use of, again the more finished product will be ready in 7 days. Again there will be a request for fogging. So what we have to do, we have to stop the factory in the sense the breeding कितें जाता ते खंय उदक बाबा तुमच्या घरा भोवती घरांनी नेबर्सच्या घरान कुशीनच्या घरान खंय उदक साठटा खंय फ्लावर पॉटान म्हणा खंय तरी खंय वॉट एवर डिस्पोजेबल वेरेवर देर मस्ट बी सम फॉर द मस्किटोज टू कम अप देर मस्ट बी सम ब्रीडिंग हॅपनिंग which we have to discard, which we have to destroy. Unless we destroy it, we cannot go on doing fogging because it has its own side effects. So आता लोकांक खूप राग येता करना म्हणटकच fogging, but there is a reason for that. But then what I tell everyone, I have told everyone, don't refuse. Neither if somebody asks me, I don't refuse, but I tell them that we have to do source reduction. That is the main thing. Source reduction कर मागीर fogging. पळपाक जाय म्हणजे आमचे सोर्स खंय आमचे कडेन ब्रिडींग चल्ला ते पयलीं डिस्ट्रॉय करपाक जाय न्ही नाल्यार तूं दर 8 दिसांनी फॉगिंग मागतलो आनी कितले म्हूण फॉगिंग करतली सो इट्स नॉट गुड फॉर नायदर फॉर द हेल्थ फॉर आवर हेल्थ नायदर फॉर द हे मस्किटो दे विल बिकम रेजिस्टन्स आनी आमकां मागीर हाजे स्ट्रॉंगर केमिकल वापरचे पडटले सो दॅट इज माय रिक्वेस्ट टू पीपल प्लीज कीप युअर हावजीस एंड सराउंडींग एरिया क्लीन तुमकां कसली गरज आसा क्लोज हेल्थ सेंटरान वचा फॉगिंग मागता ओके बट देन बी रिसेप्टिव्ह बरें तुमी फॉगिंग मागता जेन्ना आमी सांगता सोर्स रिडक्शन ड्रायव्ह आमी करता मागीर फॉगिंग करता यू शूड बी हॅप्पी यू शूड बी इनफॅक्ट हॅप्पी दॅट आमी येवन ते पळयता तुमचें वी आर ट्रायंग टू रिमूव डिस्ट्रॉय युअर सोर्स and we are doing the fogging, but fogging is not the solution. That is what I would like to tell people. And as the theme of this year is connect with people, so we are trying to connect with people. खूप आम्ही advocacy workshops घेतल्या खूप लोकां खातीर घेता महिला मंडळ म्हणा आणि स्कूल चिल्ड्रन आर आवर एम्बेसेडर्स सो आम्ही करता भुरग्यांक मुद्दाम आम्ही शिकयतात म्हणजे आमचे IEC सुपरवायझर एक्सटेन्शन एज्युकेशन स्कुलांनी वता बिकॉज वॉट हॅपन्स पेरंट्स आर मोर रिसेप्टिव्ह टू द चिल्ड्रन भुरग्यांनी आमकां सांगलें कितें आमी बरी करून उमेदीन आयकता तेच जर हेल्थ वर्करान सांगलें यू फील दॅट यू ट्रायंग टू म्हाका शिकयता अशें जाता सो दॅट्स वाय द स्टुडंट्स ऑर द चिल्ड्रन आवर एम्बेसेडर्स सो आमी पयलीं तांकां एक कार्ड बी दिताली एम्बेसेडर बी एंड वी हॅड जस्ट स्टार्टेड इट नाव इट इज बिकम अ रुटीन आमी स्कुलान वता तांकां सांगता प्रेजेंटेशन दिता दाखयतात प्रेजेंटेशन स्कुलान फिरोवन दाखयता तांकां बाबा हें आसा अशें तुमच्या स्कुलान खंय आसूंक जायना So even that, and I have done like what is to be done here. I have sent the advisories also. एप्रिलान हांवें सगळ्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान एडवायजरी धाडल्या की तुमी एक नोडल ऑफिसर नेमात तुमचो तो तुमचो प्रिमायसीस पळयतलो बिकॉज लायक तांच्याच प्रिमायसिसान केन्ना ब्रिडींग आसूं शकता म्हणजे उदक उरता वाल्व ओपन आसा बाथरुमान जर भरून दवरला उदक सो हू वील गो अँड चॅक सो दॅट इफ द देन पर्सन गेट अप जळारां जाली तेन्ना मागीर फॉगिंग करपाक येवं अशें सो दीस नोडल पर्सन द जॉब ऑफ दीस नोडल पर्सन वील बी टू गो अराउंड द प्रिमायसीस check the premises if there is any breeding destroy it आणि जर आनी कितें गरज पडटा द कणकुळां की whatever जाल्यार you can take the help of the health center so ताजे खातीर धाडला सगळ्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान तशेंच हांवें गेल्या वर्सा हांवें पळयलें की थोडे आमकां कदंबा बस स्टँडार किंवा हावजींग सोसायटीन आमकां खूब केसी दिल्या स्पेशली द अर्बन बिकॉज ऑफ दीस फ्लावर पॉट्स एंड ऑल दोज थिंग्स एंड ऑल्सो IDC because there are units where a lot of people influx come from out ते रावतात आणि ते खूप receptacles असतात potential so based on the cases so I realized that we have to rope them up so तांच्या खातीर स्पेशल SOP करून तांकां धाडल्या so just follow those SOPs and then we will be there will be control of cases so all that thing is being done even आमचे सगळे वर्कर्सांचे आमी ट्रेनिंग घेवन सोपयला
by me, so that they are free to work. They have been told what are the new guidelines आणि किती करू शकता तुम्ही by so as to control dengue. So whatever is to be done, we have done at a health level. Now what we need is the community level. Now आता पाऊस स्टार्ट झाला, प्रत्येकाच्या घरात उदक साठवू शकता, पोरसान साठवू शकता. So these people, if they take precaution, we will not get dengue so like rampant खूप जावचे ना अशें. आणि एक मी सांगपाक म्हणजे please don't take any fever lightly. Please come to the PHC and get it checked. If it is dengue, if you diagnose early, if treatment is given, and there is no treatment as such, symptomatic treatment, rest घेवपाक जाय, सारकी जेवपाक जाय, खावपाक जाय. The warning sign asa, which I have told already, that has to be taken into account and immediately brought to the especially children and elderly people, or also the people who have comorbidities, diabetes, pressure, heart attack asa, asle obese people, all these people, you have to be more careful. So these people, if first warning sign, you just bring them to the hospital, any PHC, district hospital, and then it will be treated. Don't wait until there is bleeding. Bleeding जाता सर रावले तो ओकता तरी ताका कितें दिवन थांबयलो, तकली फोडटा, जोर चडत आसा, still you are keeping the patient home, then it is problematic. And if you bring the patient late to hospital, then there is fatality. So please get